आमची स्पेशल मुतारी आहा, स्पेशल मुतारी म्हणजे म्हाका दिसता वर्ल्डान खंयसरूच ना तसली हांगासर आहा, म्हापशान आहा. हे जाले लग्वी जाले हांगासर येताले, पण आतां हेजी परिस्थिती अशी जाल्या की म्हाका दिसता हो असो संडा हे मुतारी खंयसरूच मेळची नाही. मेन थिंग हांगासर पयलें नितळ जावंक जाय. घाण वास आमचे कस्टमर पोत्तून वयतात. पळय आतां हे पळय हे आतां देंवचें पडटा. आतां सादें एग्जांपल आमी काय तांकां कांय सांगूंक ना. हांगा म्हाका जो त्रास जाता हांव डेली हेवटेन येता पळय. हेका आतां वर्सां वयर जालें अशेंच आहा. हे पळय ही एंट्री पळय हांगासली. आतां हांगा कितें जालां तें हालींच हांगासर हें घातलेलें, हे पेवर्स घातलेले. पेवर्सांची परिस्थिती जाल्यार पळय कितें ती. हे पळय हो ही पांयवाड ही फुडें थोडीं शॉपां आहा, तेजे फुडें आमची स्पेशल मुतारी आहा, स्पेशल मुतारी म्हणजे म्हाका दिसता वर्ल्डान खंयसरूच ना तसली हांगासर आहा, म्हापशान आहा. आमी हेच्या पयलीं व्हिडियो केलेलो. अशी घाण पडटा थंयसर. तशेंच हांगासर गार्बेजचो एक स्पॉट जालेलो हाडटा आनी गार्बेज उडयता. कितले साफ कर तूं, कोणाचोच तेजेर कंट्रोल ना. तेजेर आतां आमी परतो एक व्हिडियो करपाक येयला. म्हाज्या सचिन आहा. आतां आमी आहा सिंडिकेट बँकेच्या आनी मे फ्लावराच्या बिल्डिंगे मदीं ही पायण आसा पळय, आनी हांगासर ब्युटी पार्लर आहा, ब्युटी पार्लर. तशेंच हांगासर आमी फाटल्या फावटी व्हिडियो केल्लो की कित्याक ही हांगासर मुतारी आसा आनी हांगासर रातचे लोक येवन बसतात, हांगा सोरो पियेतात आनी कितें करतात, भानगडी करतात. हांगासर पळय तेजे ब्युटी पार्लर आहा. तेंच्यांनी सुद्दां आमकां खुबदां सांगलेलें की हांगासर अशें जाता म्हणून. ते हेजेर आमी व्हिडियो केल्लो. पळय हांगासर पळय ही पेवर्स घातलेली. म्हाका दिसता आमची चेअरपर्सन तिणें हांगासर येवन नाल्ल फोडलेलो आनी पेवर्स घातलेले. आनी पेवर्स घालून ही परिस्थिती पळय आमचो वेस्ट ऑफ मनी हो हांगासर म्युन्सिपाल्टी अशें करतात. ही परिस्थिती पळय म्हाका दिसता हांगासर आमी कितलेदां व्हिडियो केला. ही परिस्थिती हांगा रावून वचूं, हांगा घाण येता अक्षरशः. आनी सायडीक ह्या सायडीकूय एक घर आसा, तेंचें घर आसा. तशेंच हांगासर ही मुतारी म्हाका आतां स्पेशल म्हणजे शेखर यूट्यूब चॅनलाचेर हांव सांगपाक सोदता की ही आतां मुतारी आसा पळय, ही मुतारी पयलीं बरी आसली. बरी म्हणजे हांगासर ताका टॅप बीप आसले, वयर टाकी आसा ताका उदीक येतालें. कित्याक आमी गरजेक केन्ना हांगासर पासार जाताले जाल्यार हे जालें लग्वी जालें हांगासर येताले. पण आतां हेजी परिस्थिती अशी जाल्या की म्हाका दिसता हो असो संडा हे मुतारी खंयसरूच मेळची नाही, आख्ख्या वर्ल्डाक मेळची नाही. थंयची परिस्थिती आला पळय. हांगा उबे रावल्यार शेखर आमकां अशें नाकान मरे नाकाचेर हात धरचो पडटा, अशी म्हणजे घुसपाट्टा. हांगा अशें जालां की कोण मेल्लो आसात न्ही आनी हांगा हाडून दवरशीत न्ही तो आवर जितो जातलो, अशी परिस्थिती हांगासर. पण हे पळय हांगासर तो सूरज बूक स्टॉल आहा. हांगासर आमचें ते एक घर आसा थंय लावो आमचो वेर्णेकार तेंचें घर. म्हाका दिसता तांकां कसली घाणी मारता. सायडीक थंयसर ते बुरयाचें आहा. तेजो म्हाका एक दीस भुरगो आसलो काम आमचो फ्रेंड तो जगदीश, तेणें सांगलेलें की हे मुतारीचेर कितें तरी करा म्हणून तुमी. आपूण म्हणलें एप्लिकेशन दिता. हांवें म्हणलें दी तूं. आमी म्हटलें मागीर पळय म्युन्सिपाल्टीन म्हटलें दी तूं ना. आनी हे पळय तशेंच हांगासर हे पळय हे भिंतीचेर लोकांचे तशें हांगा हे बसतात पळय बेबदे, ते मरे हांगासर रातचे कितें कितें करतात, संडास करतात आनी कितें करतात. आनी ही गार्बेज कितलेदां गार्बेज कोण उडयता. अरे हांव तांकां कितल्या फावटी म्युन्सिपाल्टीक सांगलें तुमकां हो गार्बेज स्पॉट जाता पळय तुमी व्हिडियो लायात मरे, कॅमेरा कित्याक लायनात तेंच समजना म्हाका. बाकीचे हांकां तुमकां पयशे मोडपाक आसात मरे आनी असले हेका तुमकां हे तुमकां खरें नॅसेसरी मरे. हेजेर तुमके कामगारांचे तुमचे खरें बरें हें जातलें आनी लोकांकूय सेफ मेळटलें. हे ते व्हडले पेवर्स घालून कितें फायदो हो हांगासर तर. पेवर्स घालून काय फायदो न्ही. आमचे वेस्ट ऑफ मनी करतात तुमी. तुमची पॉल्सां भरतात, कॉन्ट्रॅक्टराची पॉल्सां भरतात आनी आमकां हे दाखयतात तुमी. हेजेर केन्ना डेव्हलपमेंट करता पळय म्हापशाचें तुका सांगता, म्हापशें डेव्हलपमेंट करता पळय 4 दीस डेव्हलपमेंट पळोवपाचें, 5व्या दिसा थंयसर घाण कांय नासता आनी कोण ताका वाली नासतात. मागीर आमी आमच्या सारकिल्ल्यांनी सांगूंक जाय आनी मागीर तेन्ना ते येतात थंयसर. पळय ही तशीच परिस्थिती जाल्या. नाल्यार एक तर हो डॅमोलिश करा नाल्यार पे हे करा, टॉयलेट करा हो, जेणे करून हांगासर लोकांक वेवस्थीत बरें लीप मेळून आनी संडा मुतोंक वचोंक हांगासर फक्त मुतपाची ती मुतारी हो हेका न्ही 2 नंबराक न्ही, हो फक्त मुतारी. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपाल्टी, रिक्वेस्ट न्ही करूंकूच जाय तेंच्या हांगा पे करा नाल्यार तुमचो कोण मनीस दवरा, टाकी बिकी सगळ्याक कनेक्शन बी आहा ताका पायपाचे बी दिसता पे करा. ताका मनीस हांगासर तुमचो बसयात म्युन्सिपाल्टीचो आनी हेजेर कितें तो सक्षम म्हणजे लोकांक हितूनच्यान हे पळय. आतां हांव रावलें म्हटल्यार हांव घुसपाट्टा पळय शेखर बाब, तुकाय त्रास जाता आसतले. लोक हांगा कशें सफरींग करतात रे.
ती बाबडी वेर्णेकार पंडिताक थंय सुद्दां वास येता हां म्हणजे कितें हे तुमी कांयच पळप ना हांगासर फक्त खुर्चेर बसप. आतां इलेक्शन लागीं पावलां तेन्ना ही पावसान कशी अळमी भायर सरता तशें हें आतां सगळें भायर सरतले मरे आनी एक एक हे दाखोवपाक आमकां मरे दोळ्याचेर पानां पुसतले. तेन्ना हांव लोकांक सांगूत करता की तुमकां हे कोण येतले दारार कोणें कामां करून तांकां प्रश्न विचारपाचो की ही बाबा कामां केन्ना जातली फुडल्या 5 वर्सांक. हे 5 वर्सां तुमचे आतां सोंपात येयले तेन्ना लोकांनी विचारूंक जाय ही परिस्थिती हां लोकांक आमकां ही सफरींग करचें पडटा. तुमकां कांय ना हांगासर तुमी येतान केले करून नाल्ल फोडटान चल्ले आपले हे आमकां त्रास हे फाक्या लोकांक त्रास करचे पडटा. ही कितें रे घाण शेखर बाब तुवेंच कितल्या फावटी केला आसतलो व्हिडियो हांगासर हां कितें हें पळय मरे डंपींग पळय मरे हांगासर आनी पेवर्स घालता कित्याक घालता तुमी पेवर्स सांग मर्सरीक घातल्यान पेवर्स हां आमचो खर्च मरो केदें पळय हांगासर आनी विचारशीत आमी आमची न्ही तुमची न्ही उडयतान कोण तर हाडून हो डंपींग नाल्यार हांगासर गार्बेज एरिया करा तुमी गार्बेज करा मुन्सिपाल्टीन घेवपाचो हांगा गार्बेज करपाचो प्रश्नच ना कित्याक ही घाण येता ती ही घाण येवनी लोकांक. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टी की ताबडतोब हेजेर कितें तें एक्शन घेवचें नाल्यार हो एक तर डेमोलिश करून उडोवपाचो. आतां तुमकां आमी ही मुतारी दाखयली हाका आतां मुतारीच म्हणपाचें आनी कांय म्हणपाचें ना हाका टॉयलेटूय म्हणूक शकना कित्याक हें पळया कितें आहा हेका दारां ना हें ओपन हाका कितलीं वर्सां जालीं हें अशेंच आहा आनी अश्यो घाणी पडटा. हांगा सरावंडींग पळय हांगासर हॉटेलां आहात मुनलायट हॉटेल आहा मागीर तेज्या शालिनी हॉटेल आहा फुडल्यान हेज्या फुडल्यान शॉपां आहात तेज्या फुडें मागीर हें पळय हांगासर हेज्या फुडल्यान आनंद स्वीट आनी कसलीं कसलीं शॉपां आहात. आनी ही जी बिल्डींग ही बिल्डींग दाखय मातशी ही पडीक जाल्या ही झेम्पो मेन्शन बिल्डींग पडीक जाल्या बिल्डींग आनी हेजे फाटल्यान आहा सगळे ओपन आहा. ते फ्लॅट जे आहात कोण रावताले ते फ्लॅट सगळे सोडून गेले ते आनी ते आतां ओपन आहात आनी तितून हे सगळे जे ते सगळे वयर न्हिदतात. हेच्या पयलीं आमी चॅक केल्लेले आनी थंय रांदतात ते थंय रांदतना एक दीस तेंच्यानी उदक घातलो तो उदक पेटलो म्हणून आमी पुलीस हाडले फायर ब्रिगेड हाडलें उदक पालयलो आनी तो उदक पेटता जाल्यार सकयल शॉपां आहा ती अख्खी शॉपां थंयसर जळटलीं. आनी हालीं फाटल्या 15 दिसांनी एकल्यान वयरसून कोणी उडकी मारली म्हळ्यार कांय जावंक ना ताका एम्बुलन्स फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स घेवन गेले ताका हो सगळो तेंचोच सोरो पिवन वरसून उडकी मारली धुकलो तो खबर ना. परत आयतारा आनी एकल्यान उडकी मारली वरसून गेले ताकाय कांय जावंक ना तो आनी कोणाचें पडपाचो अशी हांगा परिस्थिती आहा. हें जें आहा फाटल्यान हांगासर ओपन आहा जो कोण ओनर आहा बिल्डिंगो या तेणी ते फाटल्यान एक्चुली ताका गेट बी घालून बंद करूंक जाय. ओपन आहा तें वयर ना तर धंदे चालले पळय हांगा दिसता ताका शॉपाचें हें फाटल्यान आहा तें पळय कितें तें बंद जावंक जाय. आनी अश्यो कितलेच बिल्डिंगी म्हापशान आहा पडीक बिल्डिंगी जाल्लेले आहा मुन्सिपाल्टीन लिस्ट केल्लेले आहा 10 वर्सां पयलीं लिस्ट केला मुन्सिपाल्टीच्यो बिल्डिंगी उडयतले म्हणून मागीर तेजेरूय कांय एक्शन जायना. हालीं जी तळी वाड्याचेर जे पोरूं वयलो अर्दो स्लॅब पडलो सायडीचो हें पडलेलें स्लॅबाचो कुडको पडलेलो तेजेरून 2 जाण पोनाक न्हिदलेले ते इंजर्ड जाल्लेले 2 जाण कोण न्हिदलेले इंजर्ड जाल्लेले तशेंच गाडयो 2-3 डॅमेज जाल्ल्यो स्कुटरूय 2-3 डॅमेज जाल्ल्यो तेजेरूय कांय जावंक ना. अश्यो कितलेच बिल्डिंगी हांगासर दोन मेलो तेन्नाच ते करूंक वयता नाल्यार ना. आनी हे आतां हांगासर आतां जे आतां गार्बेज उडयता न्हू हें आतां गार्बेज हांगा चालू आसता. आमी फाटल्या दिसांनी व्हिडियो केल्लो ना एक आतां फुडल्यान शॉप आहा यो त्या शॉप वाल्याचो हांगासर हेवटेन तेणी कॅमेरा लायला कित्याक ताका त्रास जाता म्हणून ते शॉप वाल्यान आपल्या हांगासर एक कॅमेरा लायला CCTV कॅमेरा लायला पळय हांगासर पळय पळय आनी तेणी सांगलेलें कितें मुन्सिपाल्टीन जाय जाल्यार येवन आपल्या शॉपार येवन चॅक करपाचें म्हणून त्या शॉपाल्यान फाटले व्हिडियो सांगलेले आमी मुन्सिपाल्टीक धाडलो तो व्हिडियो हांव म्हणटा तुमी तेचेर चॅक करा न्हू कोण उडयता तुमी साफ करता हांवें पळयलां साफ करतात तेचेर चॅक करा न्हू तें आनी व्हरा न्हू तांकां कोण उडयता तांकां घाला फायन न्हू. एक शॉप हांगा हळदणकार म्हणून तो जेन्ना उलयलोलो गोल्ड एंड सिल्वर ज्वेलर्स शॉप आहा तेजो ओनर हांगासर महेश न्हू हय महेश बाब आमच्या एकदां व्हिडियोचेर उलयलेलो आमी हांगा व्हिडियो केल्लो गार्बेज हांगा पडटा म्हणून आनी तुमची CCTV कॅमेरा हांगासर आहा तेन्ना तेणी सांगलेलें मुन्सिपाल्टीन जाय जाल्यार हांगा हेजेर चॅक कर मुन्सिपाल्टीक ताकद ना CCTV घालपाक खूब कडेन आमी दाखयला CCTV कॅमेराची गरज आहा म्हापशान आहा म्हापशा भर आहा बाजारान आहा म्हळ्यार आसले ते मोडलेले आहात चोरयो जातात आनी कितें जाता तें कळना मागीर पुलिसांकूय त्रास जाता ताका लागून तेणी सांगलेलें की तुमी हांगा चॅक करा मुन्सिपाल्टीन कांय करूं आनी कचरो चालूच आसता उडोवप न्हू कचरो चालूच आसा उडोवप आनी हांगासरलेच लोक उडयतात हांगासले हय आनी कांय आयकना सांगल्यार पसून आयकना म्हणून आतां तुका खूब त्रास जाता न्हू त्रास आसा कितें करता आतां सोडून दिलें हांवें न्हय म्हाकाय वाज आयलो 2 फावटी मुन्सिपाल्टीनूय वचोन आयलो तेंच्यांनी सांगलेलें काडटा म्हणून काय ना आनी कितें करपाचें पळय आतां ही कितें करपाचें कितें ही परिस्थिती जाल्या हांगासर शॉपां आहा पळय आतां हांगासर कितलीं शॉपां आहा मागीर फुडल्यान शॉपां आहा हांगासर आतां एक बिल्डींग येवपाची आहा कितें
कितें तर करा दाखयता हांगासर हेजेर पळय तुमकां सांगलें बसून पळय हें मोडपाचें आसा आनी हे पळय हांगा कोणी तर म्हाका दिसता होल केला दिसता कोणी काय म्हणलें तें कोण जाणा आतां कितें कोण जाणा हें हॉटेल आसलें श्रीकृष्ण हॉटेल तें आतां बंद जालां कितें आतां CCTV हांगा दाखय मातशें हे बाबा कॅमेरा येतो चालू आहा न्हू चालू आहा पळय तेणी लायला हेका लागून गार्बेज कोण उडयता तें पळोवपा आनी मुन्सिपाल्टीक आतां परतो व्हिडियो हांव धाडटा चॅरपर्सनाक धाडटलो हांव आनी सगळ्यांक धाडटलो तुमी हेजेर तर चॅक करा तुमी आनी मातशी तांकां फायन घाला मागीर ते बंद जातले सरावंडींग हांगासलेच कोण उडयतात आमी आतां नांवां घेयनात कितें आमकां खबर आहा आतां कितें जालां सगळ्या कडेन गायडनां केल्या धाकटी लोक सगळे हांगासर हांगा उडयतात आनी लोकांक जर सांगी जाल्यार उडोव नाका म्हणून हें कित्याक काय म्हणटा हें दिसना काय म्हणटा तें परतून आमकां आनी आमी सांगपाचें सोडलें त्या खातीर आतां सारकें हें दिसना काय म्हणटा आमी उडयता तें दिसता तुमकां हय त्या खातीर आमी सोडलें आतां उडया कितें करता तें करा चला आतां मुन्सिपाल्टीन सारकें स्ट्रीक रावून आसलें हाका पळय आतां वयता थंय गार्बेज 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 लोक कितले लोक आतां व्हिडियो करूंक लागले आतां वयता थंयसर गार्बेज जाले म्हापशान आतां वयता थंय हो जाल्यार सारको तेंचो कॉमन स्पॉट आनी हांगा लोकांची वाट येवपा वचपाची आनी तो टॉयलेट आहा ह्या शॉवाल्यांक लागून सगळ्यांक तो टॉयलेट म्हणजे टॉयलेट न्हू तो मुतारी ती मुतारीची परिस्थिती जाल्या पळय कितें घाण जावन जाल्यार आहा थंयसर बाना एक बरो बाना दाखयता आनी बरें कितें तर करा दाखयता हांगासर आता आमच्या फुड्यान आसा ब्युटी पार्लरांतले तेजी एक हे घेवया इंटरव्यू की तुमी हांगा आतां तुमचो शॉप आहा ब्युटी पार्लर तुमी आमकां खुबदां सांगतात फोन करून की हे हांगा जाता तेजेर आतां तूं कितें सांगूंक जाता हे मुतारीचे आनी घाण मेन थींग हांगासर पयलें नितळ जावंक जाय घाण वास आमचे कस्टमर परतून वयतात कस्टमर वयता ते वयतात आनी आमकां गायी पडटात तुमी नितळ करूंक कोणाक सांगोनात हांगासर मेये आसतात तुमकां कस्टमर जाय पूण तुमी नितळूच करूंक सोदिनात म्हणून सांगून आमी थोकले खूब फावटी हांवें सांगलां पूण काम जायना भितर हेका लागून तुमच्या धंद्याचेर इफेक्ट येता खूब इफेक्ट येयला खूब इफेक्ट येयला कित्याक म्हाका खबर आसा तुमी म्हाका खूबदां तूं पर्सनल तरी म्हाका फोन करता मॅडमीक मागीर आनी मेन कितें आहा तुमी उलयतात सांगलें म्हणटकूच तुमी उलयतात ते बाकीचे लोक उलोवंक भियेतात म्हणून तुमकां आतां हांवें उदो आमी व्हिडियो घेताना तेच सांगलेलें की तूं हांगा आसा आनी ती तुमी स्टाफ थोडो उलयतात म्हणून कित्याक तुमकां सफरींग करचें पडटा हांगा भयंकर कित्याक आतां आमी उबे रावले आमचे अजून नाकान सोसूंक जाय अजून नाकान तो ह्या वायब्रेट येता तो वास सारको तेन्ना आनी हेजेर तुमी आतां मुन्सिपाल्टीक बी सांगला मॅडमीन कितें मुन्सिपाल्टीक आमी जायते फावटी सांगलां पूण आमचें तें काम कोणूच करून घेयना करिना येस थँक्यू हांव सांगचें म्हणल्यार परत कित्याक आतां आमचो हो शॉप ओनर ज्वेलर तेणें सांगलें पळय खरंच बरें सांगलें तेणें स्वता हांगासर कॅमेरा लायला आपल्या शॉपाचेर लायला आनी फाटल्यान लायला ते तेणें पर्सनल कित्याक लायला की ही घाण उडयता म्हणून लायला पण हांव एप्रिशिएट करता तेका की तेणें स्वता आपणे खर्च करून हे मुन्सिपाल्टीचें काम खरें गव्हर्मेंटाच्या कामाक तेणें आपलो कॅमेरा लायलो ही लॉस खरी मुन्सिपाल्टीक म्हणटा हांव हेंच्यांनी मरे कट्टेन नाक बुडोवपाचें आनी जीव दिवपाचो अशी परिस्थिती करता केल्या हेंच्यांनी कित्याक तेणें स्वता तो आमच्या भशेन शॉप ओनर तेणें कॅमेरा लावं शकता तो जाल्यार मुन्सिपाल्टीक आमी कितलेदा बोब मारले तुमी त्या स्पॉटार कॅमेरा लाया म्हणून कित्याक कॅमेरा लायना तुमी तुमच्या कडेन पयशे ना जाल्यार एक कितें करा डबो भोंवडा बाजारान वर्गणी घेया आनी तितूर कॅमेरा लाया अशें म्हणचें पडटा ही परिस्थिती जाल्या मुन्सिपाल्टीचे टॅक्स हेका तुमी बरे पयशे वाडयता लोकांचे तो पयसो खंय घालता तुमी कित्याक व्हरता तशेंच हांगासर हे आतां म्हटलं ही गार्बेज आमी कितलेदा पळयल्या आमी कितलेदा व्हिडियो केल्यात तशेंच हांगासर हॉटेलां ब्लू डायमंड हॉटेलां आदर्श हॉटेलां फुडें ते कवळ्याकाराचे आमचे स्पेर पार्ट्स आहा तेज्या फुडें आमचो बरवेचें मांड आहा प्लस हांगासर आजूबाजूक रॅमी आनी कोण तांकां म्हणजे ही मुतारी खरी कशी आहा जाणा ही मुतारी खरीच बरी आहा ती युजफूल मुतारी पण साफ सफाई हेजेर हांवें आतां सांगलां तशें हेजेर तुमी लीप करा नाका ना जाल्यार आनी तुमचो मुन्सिपाल्टीचो मनीस बसया नाल्यार पे करा पे टॉयलेट करा ते जेणे करून आतां सगळ्या कडेन पे टॉयलेट केल्लेले सगळ्या कडेन बरें आहा पळय आनी तुमच्या कडेन आसलेले सगळे विलेवाट लावन उडयल्यान म्हणजे हांव म्हणटा कितें आमकां लोकांकूय संवय जाय लोक 5 रुपया 10 रुपया दिवपाक कमी नात पण वेवस्थीत बरें मेळोंक जाय पण ही घाण न्ही हे घाणीन रोग जावपाचो मरे हेका वासान हांगासर आमी थंय उबे रावले म्हळ्यार आजुनूय नाकान घुसपाटा वाजतो घुसपाट्टा हांगासरले बरे मार्केटांतले फुकट मेळटा म्हणून हांगा मुतोंक येतात पळय म्हणजे कितें जालां आमच्या सारकिल्ल्यांक आमी जेंट्स खंयसरूच
लघवी करू शकता आनी जेंट आतां लेडीज आहा पळय तांकां व्हेरी डिफिकल्ट तेंची परिस्थिती कितें तांकां एक खंय आसा बाजार ना करचें जावं शकना न्ही आमी खंयसर आडोसाक गाडयेच्या एका करूं शकता जेंट्स लेडिसांचें कितें आनी बाजारान एक केल्लो आहा पळय गिरणी कडेन तो कितलींच वर्सां जालीं काम चालू आहा तें आजुनूय जायना म्हणजे म्हाका दिसता हांकां जाय तशें ते टायल्स बिल्स कितें मेळनासतलें नाल्यार काय हांकां कमिशन मेळनासतलें म्हणून तो उरला. आणि दुसरे पळय आतां हे सरावंडींग इतली शॉपां आहात न्हू इतले लोक आहात तितून लेडीज कामाक ना आसा. तांकां टॉयलेटाची गरज ना. अरे तेच म्हणटा मरे कितें करपाचें लेडीज शेखर बाब लेडीज म्हणटा तो टॉयलेट आहा ना आनी प्रत्येक जाण तुका थोडे कितें जाता थोडे वयपाक भेड्यातान लोकांच्या शॉपार टॉयलेटीक बी लेडीज सुद्दां आसात जाल्यार कित्याक भेड्यातान ती पण ताका लागून हांव तेच सांगता मुन्सिपाल्टीक तुमी दाखोवपाचो एक लेडीज कोणाक लेडीज टॉयलेट खंय आल्यार खंयच ना मरे तुमी कितें थंय बसून कितें बड्यार मारता लोकांक अशेंच सांगता तुमी हां कांय ना आनी हेच्या पयली कडेन कांय ना ताका लागून हांव सांगता मुन्सिपाल्टीक हेजेर कितें आहा पळय तुमी तातडीन हें कर नाल्यार ही आख्खी हांगासर भिंत घाला दोना सायडीक आनी जागोच बंद करून उडया जागोच बंद कर जेणे करून कोणाकूच त्रास नाका तिनूय सायडीक घाला कित्याक हांगासर लोकांची घरां ना कांय ना हां हे वेस्ट भरून येतात मरे ते तिनूय सायडीक भिंत घाला आनी ब्लॉक करून उडया कोण येता ओनर विचारूंक तेन्ना मागीर ताका सांगा काडा तुमी सारकें न्ही तशेंच करा मरे कित्याक अरे तुमच्या कडेन मरे विजनूच ना म्हापश्यान आमचें कितें करतालो विजन ना तुमी थंयसर बसता 3 वर्सान हो येतलो एका वर्साक तो तुमी तुमची खुर्ची तापयतात आनी वयतात म्हणून म्हापश्याचें पाड पडला आमच्या सारक्यांकल्यान हाडा आमी तुमकां दाखयता आनी विजन कशें करूंक जाय म्हापश्यान तें हां हे पळय तशेंच आतां म्हाज्या फुड्यान आतां बिल्डींग हें जाल्या तयार जाता तेजे दार पळय दार कशें आहा पळय केदें व्हडलें दार पत्र्याचें फाल्यां सकाळीं ते झप करून पडले हांगासर मरे तुका हांव सांगता कसलो एक्सिडंट जातलो जाणा ते दार कशें कितें बांदलां कितें दवरलां तें आमी नोको पण पळय हे पळय हां हें कितें आनी हांगासर लोक भुरगीं इस्कॉलाची भुरगीं आहा इस्कॉला सेकंड हँड पसारक इस्कॉलाची भुरगीं वयतात पेरंट्स वयतात आनी कोण वयता बँकी आसा हांगासर मागीर हे कितें रे हे कितें पळय कशें बांदलां पळय तेणें तें तो राजू बांदला कसलो त्या राजवाचेर भरोसा ना आनी तेणें ते मदीं रोड घातला आनी ताका बांदला तो पळय पत्र्याक रोड घातला पळय शेखर दाखय तो पळय रोड तेजेर तेणें येदें व्हडलें दार हें केलां बांदून दवरला अरे फाल्यां सकाळीं झप करून ती हय बेटो सरयेन बांदला तो भितरल्यान आनी त्यो सरयो समज कलमोन पडल्यो कलमेल्यात त्यो आनी ते समज तुटात हे दार घप करून कोणाचेर बसतले आनी असो एक्सिडंट जातलो आनी कितलेशेच कितें जायत तें सांगून वचो कोणाक इस्कॉलाची भुरगीं बी वयतात तेन्ना हांव ते ओनर कोण हांगा बिल्डिंगेचो ओनर कोण आसा पळय ताका रिक्वेस्ट करता की हे दार आसा पळय तुमी हे तातडीन तुमी सारकें बांदून घेवचे नाल्यार एक तर ताका कितें प्रॉपर हें करचें तुमी दाराक लागून तें तशें अशें दार बांदचें न्ही कित्याक ही पब्लीक एरिया लोकांनी रस्तो हो येता वयतालो आनी तुजें दार केदें व्हडलें आहा पळय तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता ओनराक की हे दार तुवें मातशें वेवस्थीत बांदचें ते सायडीकचे रोड बी तुजे फुटल्यान कट जाल्यान ते पळय ताका लागून हें कर तूं कित्याक आमकां तुवें दार लायल्या बद्दल कांय ना पण ते वेवस्थीत बांद ते नाल्यार बंद कर ते कित्याक तुजे गाडी येता सामान येता पण हें बंद कर पळय वेवस्था पळय कशी आहा ती ते दार कशें बांदलां तें आमकां खबर ना ते तुकाच खबर आनी कोणें केलां ताका तें तेन्ना हांव रिक्वेस्ट परत तुका हंबर रिक्वेस्ट करता की हे तुवें दार ते तातडीन सारकें करचें आनी वेवस्थीत बांदून घेवचें ऑथॉरिटीनूय म्युन्सिपाल्टीनूय हेजेर लक्ष घेवंक जाय कित्याक आमी सांगता जाल्यार तुमी तुमचें काम कित्याक हे पळय तसोच हो शेखर ही खळी अरे कितले म्हयने जाले हे पळय ही खळी हांगासर थोडे लोक आपटोवन पडोंक ना हे पळय केदी व्हडली खळी आहा फुडें कितें आतां फुडें वयर डीप आहा आनी हांगासर हे पळय अरे हांगासर इल्लो असो तुमकां डामर हाडून घालपाक कितें आतां कितले लागता रे तें जमाना तुमच्या कडेन हें व्हडलें तेंच तुका सांगता हांव कित्याक हाड्डी मारता उलयतान तुमी व्हडले आमी म्हापश्यान अशें केलें तशें केलें म्हापश्यान कांय जायना म्हापश्यान आजून झिरोच आहा पयलींचे आमी पळयल्ले पळय ल्हानपणा पासून तेंच आसा म्हापश्यान नवीन कांयच जावंक तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टीक की तुमी थंयसर बसो नाका आनी भायर येयान भायर सरा रस्त्यार आनी चलोन भोंवा आनी पळयान म्हापश्याची परिस्थिती कितें आसा ती थंय तुमी बसोन एसी कॅबिनान बसोन तुमी लोकांक सांगू नाका आनी येयलेकूच ती निवेदन हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता
निवेदनां बी दिवंक वचो नाका, डायरेक्ट कितें ती एक्शन घ्या म्हणून सांगा, नाल्यार तुमी एक्शन घेवंक लाया की निवेदनां घेतात ते आनी फायलीक दवरतात आनी फायलीक दवरतात म्हणून ही परिस्थिती. तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टीक की तुमी हेचे फाटलो टॉयलेटीचो पळय कशी त्रास जाता पळय लोकांक, जे लेडिसांक खरे त्रास जाता, आमी कशें हें करूं शकता. तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता, फाटल्या दिसांनी बाब दिगंबर कामतीन सांगलेले PWD एकूय खड्डो दिसचो ना, पण हें कितें जळी मळी खड्डे आसात मरे, म्हणजे ते तुमी पुल्ल्यान खड्डे बाकीचे हितूनी पडोन मेले उपकारता लोकांनी. तेच हांव सांगता कितें तुमी फक्त कॅबिनान बसून सांगतात की हें जातलें तें जातलें, प्रत्यक्ष प्रॅक्टिकल कांयच जायना हितून. तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता की हो तो संडास आहा पळय मुतारी तेजेर कितें तुमी एक्शन घेवची, बेगींतल्या बेगीन घेवची एक्शन, नाल्यार तो एक डॅमोलिश करून नाल्यार तिनूय सायडीक भिंती बांदा आनी बंद करा. थँक्यू. पळय आतां हें पळय हें आतां देंवचें पडटा. आतां सादें एग्जांपल आमी काय तांकां कांय सांगूंक ना, हांगा म्हाका जो त्रास जाता हांव डेली हेवटेन येता पळय, हेका आतां वर्सां वयर जालें अशेंच आहा, अक्षरशा स्कुटरीर वचून देंवचें पडटा. लज आमकां म्हापश्यांनी. आतां तुमी ते थोडे रस्ते तुमी हॉट मिक्स केल्यात, हे बाकीचे रस्ते कोणाक दवरल्या काय म्हणटा. हो जो रोड स्ट्रेट गेला स्टेट बँकी कडेन फुडें थंय पळय तशेंच आहा, सायटीनी खणलेलें आहा, अंडरग्रावंड केबलींग आनी कोणी तें तशेंच आहा, कांयच करूंक ना ताका.